भुरग्यांनो नमस्कार. आयज आमी नवीन कविता शिकया. कवितेचें नांव कावळ्या कावळ्या. कावळ्याक आमी सगळ्यांनीच पळयला. ताचो रंग काळोच आसता आनी तो काव काव करीत आमच्या घराचेर किंवा झाडाचेर बशिल्लो आमकां दिसता. तो कितेंय खाता. सगळीं खाणां ताची आवडीची. अशें म्हणटात की कावळो हो सगळ्यांत हुशार. तर आमी आयज अशाच एका कावळ्याक मेळुया जो गांवांतल्यान शाराक गेल्लो. थंय ताणें कसलो अनुभव घेतलो तो आमी पळोवया. कविता वाचुया आनी शिकुया. कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो, गेल्लो पळोवंक शार. येदे बेगीन आयलो कसो, मदींच जालो फार. तर भुरग्यांनो, आमकां समजता की कावळो खंय तरी फिरूंक गेल्लो. तो खंय गेल्लो तुमी सांगपाक शकता? सारकें, तो शार पळोवंक गेल्लो. शार म्हणल्यार सिटीन. आनी तो वचून रोखडोच आयलो. म्हणून ताका विचारलें, येदे बेगीन तूं आयलो कसो? हाजेर कावळ्यान सांगलें की मदीं जालो मरे फार. गुळी बिळी लागली व्हय रे, म्हजीच जाली गुळी. कोणें तुका पायलो हांगा, हांवेंच काडली नळी. फार जातकच कावळो भियेवन परत आयलो. म्हणून ताका विचारलें, गुळी बिळी लागली व्हय रे? ताचेर कावळो म्हणपाक लागलो, म्हजीच जाली मरे गुळी. परत ताका विचारलें, कोणें तुका पायलो हांगा? कावळो म्हणपाक लागलो, हांवेंच काडली मरे नळी. नळी काडप म्हणल्यार पळ काडप. कविता चालीन म्हणया. कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो, गेल्लो पळोवंक शार. येदे बेगीन आयलो कसो, मदीं जालो फार. कावळ्या कावळ्या खंय रे गेल्लो, गेल्लो पळोवंक शार. येदे बेगीन आयलो कसो, मदीं जालो फार. गुळी बिळी लागली व्हय रे, म्हजी जाली गुळी. कोणें तुका पायलो हांगा, हांवेंच काडली नळी. गुळी बिळी लागली व्हय रे, म्हजी जाली गुळी. कोणें तुका पायलो हांगा, हांवेंच काडली नळी. धन्यवाद. घरात रावात, सुरक्षित रावात.